ओके. सकाळी जेन्ना तुमी वोटींग करपाक गेल्ले तेन्ना खास करून आमी न्यूज डेलीन आमी तुमकां एक प्रश्न विचारलेलो की कितले पर्सेंट वोटींग जातले काय म्हणून, आनी त्या उत्तर तुमी दिल्ले की 78-80% वोटींग जातले. म्हाका दिसता जो अचूक हांवें फिगर जो सांगिल्लो आशिल्लो, खरें म्हळ्यार ज्या वेळाचेर आमी प्रचार सभेक ज्या वेळाचेर आमी सुरू केल्ली प्रचार कार्याक आमी सुरू केल्ली, म्हजे कार्यकर्त्यांक एक टार्गेट आशिल्लें की 80% मतदान जावपाकूच जाय. आनी म्हाका दिसता म्हज्या कार्यकर्त्यांनी जीव तोडून वाघ वाघिणी सारखे कार्यकर्ते म्हाका जोडिल्ले आहात 2012तल्यान. तेंच्यांनी भरपूर काम केल्लें आसा. तांचे पयलू मनापासून हांव अभिनंदन करतां. कारण 79.89% प्रिय मतदारसंघान आज मतदान जाल्लें आसात. बट 24,978 मतदान जाल्ले आसात आउट ऑफ 31,262. हेजे सगळें श्रेय जें वता तें म्हज्या सगळ्या कार्यकर्त्यांनी जीव तोडून मेहनत घेवन आनी आमची मतं जीं आसात ती काळजांतल्यान मनांतल्यान कसलेच तरेचें आमिश नासतना जे गेली 7 वर्सां प्रिय मतदारसंघान पळयलेलें आसा तेंच आज रुविल्लें, आज फुल्लेले आसात अशें हांव म्हणत. म्हाका दिसता लोकसभेच्या केन्नाच इलेक्शनाक अशा तरेचो इतले पर्संटेज जावंक ना. हे जे विशय जो आसा हो विशय जो कार्य भारतीय जनता पक्षान आनी खास करून म्हज्या मतदारसंघान आमी केल्ले आसात तेजें हें फळ आसात. आनी हांव सदांच म्हज्या कॅम्पेनिंगा भितर किंवा मेजर ज्यो हांवें स्पिचीस दिल्ल्यो आशिल्ल्यो, साऊथ गोवा म्हणूं नाकात, फोंडे म्हणूं नाकात, म्हज्या म्हापशें म्हणूं नाकात, हांवें एक गोश्ट सांगिल्ली आशिल्लें. इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडियान एक नारो दिल्लो आसा की अंदूची निवडणूक ही एक उत्सव म्हणून तुमी पळयात. इलेक्शन इंजिनियरिंगाच्या बरोबर सोशल इंजिनियरिंग सुद्धा आमी प्रिय मतदारसंघान केल्लें आशिल्लें. कारण बरेचशे लोक मतदानाक भायर सरनात. हेजो आमची जबाबदारी आसा जेणे करून थोड्याशा मतदारां भितर जागृती. कारण जे सरकार वेंचून हाडटले ते सरकार कशे तरेचें जाय पडटा हे लोकांचो तेजेर पूर्ण अधिकार आसा, तांचो हक्क आसा. आनी म्हणूनच लोकांनी मोठे मताधिक्यान भायर सरचें अशें हांव वारंवार सांगत आसतलो. आनी म्हणूनच प्रिय मतदारसंघान ज्यो काही गोश्टी टार्गेट आमी केल्ले आशिल्ल्यो, एक्चुअली आनी 5% मतदान जावपाक जाय, एटलिस्ट 3% मतदान तरी चड जावपाकूच जाय. कारण अंदू जाणटेले जे आसात 85 इयर्स आनी वयर तांच्यांनी हें केल्ले आसात. घर घर बसले बसले तांकां मतदानाचो हक्क दिल्लो आसा. पूण 80 to 85 जशे विधानसभेन बरेचशे 89%, 90-91% जर जाता हो 3% किंवा 4% ह्याच कारणा खातीर घटिल्लो आसा. आनी नॉर्मली 10 ते 9% लोक केन्ना मतदानाक भायर सरना. कारण ते गोंयान एखादे वेळ नासतात, भायर असतात, खंय असतात, इंडिया भायर असतात. हो विशय आसात. पण ज्या तरेन लोकसभेक जे निवडणूक जाले म्हाका दिसता इट इज अ रिकॉर्ड ब्रेक मतदान एंटायर गोवा. आनी म्हज्या मतदारसंघान तरी आसात. बाकीचे सगळे मतदारसंघाचे म्हाका कांय खबर ना. पण डेफिनेटली जशें हांवें म्हणिल्लें आसा सकाळी त्या प्रमाणे मतदान जाल्लें आसा. आय एम व्हेरी हॅप्पी. आनी सगळें श्रेय म्हजे वाघा सारखे आनी वाघिणी सारखे कार्यकर्त्यांक वता. खास करून महिलांच्या बरोबर, युवकांच्या बरोबर आनी जनरल जे वोटर जे आसात. म्हाका दिसता म्हज्या 2009 ते आज पर्यंत अशे तरेचें काम प्रियोळान केन्नाच जावं नाशिल्लें. इलेक्शन कॅम्पेन सगळ्या पक्षांच्या वतीन हांव म्हणटा तशे तरेचें काम आज प्रत्येकान केल्लें आसा. आयज जेन्ना आमी भोंवता एक अशा तरेचो एक मनीस मेळ्ळो जो काँग्रेसचो जो सामको गडगच्च कार्यकर्तो. ताणें एक म्हाका प्रश्न विचारलो की जेन्ना आमी पिरोळान जेन्ना पळयता तेन्ना खंयच्याच बुथाचेर आमकां बीजेपीचे कार्यकर्ते जावं कोण दिसले ना. सगळ्याक पळयत थंय गोविंदा वांगडा भोंवताले तेच कार्यकर्ते आशिल्ले. हेजे कडेन पळयता आसतना कशें पळयता? विशय कशें आसा, म्हजे कार्यकर्ते हे तळागाळांतले कार्यकर्ते आनी हांव सगळ्या लोकां कडेन जोडिल्लो आसात. होच प्रश्न म्हाका एका दनपार जवळ जवळ 2 वरां 22 मिनटांनी सुमार एका हॉटेलाचेर वचून बसलो
ताणी सुद्धा म्हाका असोच विशय केलो की खंयचोच आमदार मंत्री अशे तरेचे आमच्या ह्या बारीकशा गाड्यांनी येवन केन्ना बसले ना. हे तुजे पयलेच फावट न्ही, कितलेशे फावटी तूं आमच्या गाड्यान आनी हेच तें इतलो टर्नआउट जो भायर सरपाक कारण हें अशें म्हाका एका जाणटेल्या ज्या मनशान म्हाका 80 वर्सां तरी आज ह्या संवसारान भितर काडिल्ले आसात. हांवेन आज कार्यकर्ते मनान जोडिल्ले आसात, काळजान जोडिल्ले आसात. घडये तें एका कारण आसपाक शकता, पूण डेफिनेटली हांव जो आज घडिल्लो आसा, ज्या लोकांनी स्वाभिमानी आनी अभिमानी मतदारांनी आनी कार्यकर्त्यांनी जीव तोडून म्हजे खातीर गेली कित्येक वर्सां केल्ली आसा, ताच्या खातीर हांव खूब मना पासून तेंचे आभारी आसा. असोच मोग, असोच तेको आशिर्वाद आसतलो अशी ह्या लोकां कडल्यान हांव अपेक्षा बाळगितां. आनी ज्या तरेन भारतीय जनता पक्ष, आदरणीय गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोदजी सावंत आनी भाऊ जेणी गेली 5 टर्म ताका निवडून दिल्ले आसात, अशेच तरेचे बरें काम ताच्या हातांच्यान घडचें आनी नॉर्थ गोवाचो सीट 100% निवडून येतलो हेजी म्हाका पूर्ण खात्री आसा. तुम्ही काम करतालेत, पण तुमच्या वांगडा तुमच्या पेक्षा चड म्हाका दिसता ह्या इलेक्शनाक तुमची घरकान्न वावुरल्यात. जायते कडेन आमी मिटिंगो पळयतालो. हेजे बाबतींत डेफिनेटली आमी काम खंयचे हातान जर घेतलें जाल्यार ते मात सुद्दां कांय कुस्कूट फाटी उरपाक जायना. हेजी सगळी जबाबदारी म्हज्या घरकान्नीचे बरोबर बाकीचे सगळी, खास करून आमचे अनिशाबाई गावडे आसात, सुषमाबाई गावडे आसात, आमचे पंच सरपंच, आमचे महिला पंच सरपंच, हे सगळ्यांनी, खास करून शोभा पेरणी, हर्षाबाई गावडे यांच्या सगळ्यांनी जी मेहनत घेतिल्ली, खंय खंय वचपाचें, खंय खंय काम करपाचें, हें सगळें एकट्याकूच श्रेय तूं दिवपाक शकना. पूण डेफिनेटली शी हॅज वर्क व्हेरी हार्ड आनी तो म्हाकाय खूब आदार जाल्लो आसा. कारण म्हगेले बऱ्योचश्यो सभा किंवा कॉर्नर बैठक सुद्दां इतर मतदारसंघान भितर जाताल्यो आनी म्हणूनच थोडीशी जबाबदारी हांवें ताजेर दिल्ली आशिल्ली. हांवें थोडेशे जाणांची नांवां घेतली, पूण सगळेच महिलांक हांव म्हणटा जेणे हांवें वाघ वाघेणी सारक्यो कार्यकर्त्यांनी हे सगळे काही गोष्टी उभारलेले आसात. खास करून म्हजे प्रिय प्रगती मंच हो जो एनजीओ जो आसा तो फूल स्विंग ह्या निवडणुकीक देविल्लो आशिल्लो. थँक्यू.